ना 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 व्हिडिओ धाडटा म्हणजे त्यांचे मातशें कॉम्पोजिशन बेगीन येता मागीर तुमी हे घालूं ना फुडें दोन रूम 3 रूम वॉर्ड नंबर 13 जावन आसा आनी वॉर्ड नंबर 13चे हांव कावन्सिलर कोमल डिसोजा. आमच्या वॉर्डार एक अरावंड 3:30 सुमार म्हाका रोखडोच फोन येयलो म्हणजे आमच्या नेबरान पळयलें की झाड पडटा पडटा तेणें म्हाका फोन केलो कोमल तूं खंय आसा. हांवें म्हटलें हांव वॉर्डाचेरूच आसा सकयल्या घरा आसा म्हाज्या. ना एक झाड पडटा म्हणपा लागलें पडटा कोणागेर झाड पडटा जाल्यार तें साळगांवकाराचें घर हें व्हडलें लांब घर आसा शिमेर आसा बिहायंड पेद्रू विन्संट वास तेजे भायर. म्हळ्यार हांव येता जाल्यार एक ते 2 बायलांचेर तकलेर नळो पडलेलो. आमी तेका हांव येयना फुडें हांवें म्हटलें वी कॅनॉट वेट फॉर 108 बीन रावंक शकना जाणटी आसा ती अबाव 60. आमी तेंकां प्रायवेट व्हेकलान आजिलोन धाडली प्रायवेट गाडी कोणाची नेबराची आपोवन आनी आय स्टेड बिहायंड आनी हांवें सगळ्या ऑथॉरिटींक फोन केलो इन्क्लुडींग कलेक्टर फायर ब्रिगेड इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. विथीन 10 मिनिट्स दे हॅव कम. ओके गूड सर्वीस. सो आनी आयज तुमी पळयता तेंचे सगळेच पडलेले आसा मोठे व्हडले झाड ते आनी अर्दो तेजो पार्ट ऑलमोस्ट टू कॉलेप्स आनी हांगा एक्सेस ना फायराक येवपाक. सो आय हॅव टेकन माय नेबर्स परमिशन वन ऑफ दस नेबर ते तिंगेसून भितरसून कट करता आमी आनी थंय दवरतली. फाल्यां आमी तें व्हडलें झाड आसा इट वील टेक एटलीस्ट 7 o'clock जातलें आमकां तें कापता म्हणसर आनी ते खातीर हांव गव्हर्मेंटाक अपील करता कित्याक तांकां बेगीन कॉम्पन्सेट करचें कित्याक दे कॅनॉट स्टे इन दीस सिट्युएशन. पयला आसतलें पावस पडटा सगळें उदक तांच्या कपड्यांचेर बीन सगळ्याचेर पडलेलें आसा.